Murmuga MLA Sankalp Amondkar announced a series of development projects for the constituency, addressing issues such as retaining wall, Grah Aadhar and the relocation of ammonia tanks. Speaking at the Vanamotsav function in Sada, Amondkar also revealed that the work on new 30-bed hospital will commence soon. ग्रीनरी पळयता सड्याचेर आनी म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणे प्रयत्न झाडां चडांत चड लावपाची आनी प्रोटेक्ट करपाचो हो म्हाजो फर्स्ट ध्येय आसतलो। कित्याक झाडां लायली म्हणून जायना, जी झाडां आमची पयलींची आसा जी तेकाव प्रोटेक्ट करपाचो होवूय म्हाजो तितलोच इम्पॉर्टंट स्टेप आसतले। आनी आयज सगळ्यांक आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक इतले व्हड संख्येन हांगा उपस्थित रावली झाडां डिस्ट्रिब्युशनाक लागून सगळीं जाण येयल्या, तेजेर हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता। म्हाजी जबाबदारी आसा ती आमच्या लोकांची, मुरगांवच्या लोकांची जबाबदारी। आयज जे मुरगांवच्या लोकांचे जे इश्यू आसा, जे खंय तरी तांकां दिसता कोणेन तरी त्या इश्यूचेर उलोवंक जाय, आनी तेजे लागून हांवें खंय तरी फुडाकार घेवन हो विशय एसेंब्लीन मांडलेलो आसा। आनी हे आतांच न्हू, हांव 2022सानसून फर्स्ट एसेंब्ली, सेकंड एसेंब्ली ही आमची थर्ड एसेंब्ली, सो तिनी म्हणजे मनसुनाची तिसरी एसेंब्ली, दोनूय एसेंब्लीकूय हांवें ते इश्यू मांडून आयज खंय तरी त्या प्रोसेसान आसा। तुमी जशें म्हटलें 20 बेडेड हॉस्पिटल, आयज ते फर्स्ट टायम जेन्ना हांव एसेंब्ली गेलो तेन्ना हांवें मांडलेलो आनी आयज तो रियलिटी जाल्लो आसा। आतां तो ऑलमोस्ट आमचे फावंडेशन स्टोन घालपाचे हे स्टेप उरलेले आसा। सो ही इश्यूज आसा ते हांवें करून घेतले आसा। जे आमचे रोड्स आयज म्हाका दिसता मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी एकूच अशी कॉन्स्टिट्युन्सी आसतली जर एक कोणाची रोडाक लागून कंप्लेन आसपाना। कित्याक आयज जे रोड, जे इंटरनल रोड आसूं, बायणाच्या पोत्यान सड्याचेर ते हर्बर पर्यंत रोड जे आसा आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी ते सगळे हॉटमिक्स जाल्लेले आसा। ते इंटिरियर रोड्स म्हणजे घरांनी कडेन पर्यंत सुद्दां हांवें म्हाका हॉटमिक्सिंग व्हरपाचो प्रयत्न केलेलो आसा। म्हाज्या हिसपान तरी ऑलमोस्ट 95% रोड्साचें काम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्लेलें आनी हेजो श्रेय आमचे CMांक PWD मिनिस्टर श्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता। त्याच प्रमाणे हे विशय जे हांव मांडटा, जसं तुमी म्हाका विचारलें, म्हाका जर विचारलें हय अमोनिया टँक ही नाका, कित्याक ही अमोनिया टँक म्हणटा ती एक सगळ्यांक डेंजरस, एक टायम बॉम्ब कसो जो हांगा आसा आमकां दिसता, बट काही कारणाक लागून आतांची न्हू, ती केन्नासून थंयसर आसा। बट हांवें आयज तांकां अशें रिक्वेस्ट केलें, जशें आमी IOC इंडियन ऑयल शिफ्ट केलें तशें अमोनिया टँकूय शिफ्ट करा, जे बाबा नॉन पॉप्युलेटेड एरिया आसा थंयसर शिफ्ट करची म्हणून, लोकांक त्रासान घालपाची गरज ना म्हणून। त्या प्रमाणे पोल्युशनाचेर जावं बाकीचे आमचो फोटाचो इश्यू आतां घेवपाचो आसा। फोटाचो इश्यू एक इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक म्हाका तो रिस्टोरेशन करपाचो आसा फोटाचो, तेजेर म्हाजो इश्यूज आसतले। आमचे DPR स्कुलाचेर इश्यू आसा, आमचे फिशरमॅनाचे जे इश्यूज आसा तांकां जेटी दिवपाचे, ब्रेक वॉटर दिवपाचो, हो ऑलमोस्ट पळय हे जे डिमांड्स घालता आमी, जे 0 आवर्साक उलयता, कॉलिंग अटेन्शन हाडटा, हेजेर आमकां कितें आसा की फायल मूव करून आयज व्हडलो फिशरमॅनाचो डिमांड आसलो ब्रेक वॉटराचो, ऑलमोस्ट तो आतां इन पायपलायन आसा, ऑलमोस्ट तो क्लियर जावपाच्या वाटेक आसा। आमकां एक CRZची एक NOC जाय, ते जाले काय ते जातले। सो अशी जे प्रोजेक्ट आसा जे फाटल्यान लागून करून घेतलेले, आतां नेक्स्ट हे 1 वर्सा भितर खंय तरी तेंचे फावंडेशन स्टोन हे जावन फुडलें काम जातलें। सो तेजे लागून जे विशय लोकांचे विशय आसा ते मांडपाचो हांव प्रयत्न करता। कित्याक जे लोक म्हाका येवन सांगता विशय, बाबा हो आमचो विशय आसा, हे इश्यूचेर मातशें उलय तूं, त्या विशयाचेर। काल म्हाका एसेंब्लीन वयताना म्हाका एका फ्रेंडान फोन केलो, संजय कुडपकरान, बाबा आपूण GMCन आसा ते मशीन चलना, तो सोमतो हांवें विशय मांडटा सोमते तेजे एक्शनूय जाली, ते मशिनूय स्टार्ट जाले थंयसर। सो असो हांव खंय तरी गोवोरमेंटाकूय हे करता, कित्याक गोवोरमेंटूय तेजेर आमची दखल घेवन तेजेर इम्प्रुवमेंट करपाचो आनी ते काम करून दिवपाचो प्रयत्न चालू। So lot of projects are in store for Murmugaon. लॉट ऑफ प्रोजेक्ट्स आर देर, आय एम वर्किंग, हांव टोटल म्हाजी मेहनत करीत आसा। म्हाजो एकूच ध्येय आसा, म्हाका आयज आमदार म्हणून आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी बसयलेलो आसा। सो म्हाका कोणाक जर हांव हे रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हळ्यार रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार मुरगांवच्या लोकांक, म्हाका बाकीचे कोणानूय कितें म्हळ्यार म्हाका ना, म्हाका मुरगांवच्या लोकांक लागून आनी फुडें कितें आसा ते मुरगांवचे लोकूच जे म्हाजें काम आसा, जे म्हाजो लोकां कडेन टच आसा, हेजेरूच लोक फुडें डिसायड करपाचें कितें करपाचें ते। आनी तेज्या लागून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा मुरगांवचे, कित्याक हांव आयज मुरगांवच्या लोकांचे विशय इश्यूज कितें आसा ते हांव जाणा आनी हांव ते प्रयत्न करता की ते करपाक। मेन आमचो रिटर्निंग वॉल हो सगळ्यांक मेजर इश्यू आसा आनी म्हाका इतली गॅरंटी आसा की हे थोड्या तेंपा भितर हांव हे रिटर्निंग वॉल जे जाय पळय ते सगळे कडेन कंप्लीट करून दितलो। 8 रिटर्निंग वॉल ऑलरेडी डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे काल हांव जे उलयलां 8 प्रोजेक्ट आसा ते म्हाका ऑन प्रायोरिटी करून दिता म्हणून CMान आनी आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आशिल्लें